हिंदी पिक्चरांचो स्टोरी जाता ते भाशेन कांय लोक लॉक ओपन करताय क्रायम ब्रांचांतले बायकाचे वयता इतली इजी दिसता की पुलिसूय नासतले आख्या गोंयभर पावर खोबरी लोकांक हे विश्वास एक आपणाक राखतले पुलीस ना म्हूण आपणाक न्याय दितले ते लोकांक सामकी सोडून दिलो हा. गोवा CM मिस्टर प्रमोद सावंत मातशें रिजायन जायना तुकडे सांबाळपाक. आतां तूं गोवा BJP आनी नॅशनल BJP तांकांय लोचे घालता. आतां हें रिसंटली इन्सिडंट जालें तें एक हिंदी पिक्चरांत स्टोरी जाल्ल्या भाशेन कांय न्हू करून येताय आनी ताका लोकांपातलो सोडटाय आनी वताय आनी होम मिनिस्टराक कांय खबर ना. फकत विचारले पावटी एक जोक क्रिएट करीत आसता तूं. स्टार्टींग थंय केलें खबरदार विवा पोर्तुगाल म्हळ्यार तो जोक स्टार्ट केलो. मागीर भिवपाची गरज ना तें वायरल. मागीर जालें 1 नोव्हेंबर पासून खड्डो मेळपा ना म्हणपा लागले. आवय तो आनी तेजे आनी वायरल. मागीर हात म्हणपा लागलो तूं सनबर्न जावचें ना गोंयांत आमी बंद केले. बाबा BJP गोवा नॅशनल तुमकां लॉस जाती बाबा न्हू. एकलो देखून लिडर ना तुमकडे. कितें दवरला तुमी बरो कोण लिडर जाय. कोण तुमचे येना भर केला सगळे हात क्लॅप मारताय. कितें हें दवरलां हे लास्टाचो आतां जॉब स्कॅमाचे बी कितले जाले ते तुमकां खबर आहा. आतां कितली हें कोताय घर घरान हे टॉपीक चलता. घर घरान खबर आहा कितें तें जॉब स्कॅमाचें. आनी आतां तर अशें तूं हेंचे फाटल्यान दवरलो आनी हेका दवरलो आनी चलत रावलें जाल्यार तुमकां कमीच कमी आनी एक 5-10 वर्सांनी 1.5-2 कोटी तुमकां दवरपा पडटले हाती तुमगे भुरग्यांक जॉब दिवपा लागून. हें चलत रावलें जाल्यार धड उडाय संवसाराक एकू मनशाचे काबार जायना. तुमकां आनी 30-2 MLA आहाय 32 तितूंत एकल्या कोणा काड्या भरले आनी हें करे तुमचें नांव कित्याक उगड्यान घेता हेका लागून. हो पत्ते सगळे कॉमीक ह्यो. एक सकयल कितें जाता तें कांय खबर आसना. दिसान दीस एक फकत नाका आसलो ते कमेंट्स मारता आनी काबार करता. त्या दिसा लोक सगळे पिश म्हूण लोक सगळे नोट कोत्ताय. कोण कोणा दुस्मान आसना. सरकार कित्याक घडून हाडटाय कित्याक वेचून हाडटाय लोकांक भर करपा लागून ना लोकांक अशें करून त्रासान उडोवपा न्हू. आज हो कितकोन धांवला आनी तेणें मागीर विडियो घायला की आपणा अमक्या मनशान सोडला ऑन थिंग पावयला. हें कितें होम मिनिस्टर नाच दिसता आनी पुलिसां पाडे तांकां सांगो नाका ते पाड केसो प्रेशराचेर आनी कितें चलयताय तेंगे स्टेशन पुलीस स्टेशनाचेर वचप म्हळ्यार एक लोकांक विश्वास गेलो आहा. लोकांक हे विश्वास एक आपणाक राखतले पुलीस ना म्हूण आपणाक न्याय दितले ते लोकांक सामकी सोडून दिलो हा. जावं ते BJP जावं नॉन BJP जावं. आतां ते कित्याक लागून जाता होम मिनिस्ट्री सामकी फेल जाल्या. आनी असली मनशां तुमी दवरताय तुमकां लॉस करून घेताय. अशें दिसता की तुमगे एकूच देखून तुमकां मनीस ना. हेका देव रिजायन करून प्रमोदा दुसऱ्या करपाक कित्याक तुमी लॉस करून घेताय. जाता तितले बेगीन बरे मनशां काडाय आनी तेका रिप्लेस करात आनी बरे भाशेन चलयाय. कोण सदां रावपा येयले बरे भाशेन संवसार करून बरे भाशेन लोकांक सर्वीस दीन लोक मागीर तोखणाय करता मागीर तें याद करता कितको बरें करता तें. असलें करून न्हू ही आतां स्टोरी सासणां उरतली. ही मातसो वर्ल्डाक फर्स्ट टायम जालो अशें करून हिंदी पिक्चरांचो स्टोरी जाता ते भाशेन कांय न्हू करून लॉक ओपन करताय क्रायम ब्रांचांतले बायकाचे वयता इतली इजी दिसता की पुलिसूय नासतले आख्या गोंयभर पावर खोबरी आसतले कोण. हें आतां वर्ल्ड वायड वायरल जालो आहा.
आसताय बरे कोणाक बसय सामके फातीशेर नाय तुमी आहाय तुमको मनीस इतली लस कोण घेना काय नाक कातून घेना काय मातशें इम्प्रूव जाय चड जालें दिसान दीस तुमकां लस दिसपा लागल तुमच्या सपोर्टराक लस दिसपा लागल्या आनी तुमगे सपोर्टर बीजेपी सपोर्टर तांकां रिक्वेस्ट करता तुमी मातशें तेंचेर प्रेशर घाला हेका देंवया बापऱ्या हेका जायना हे कांय खबर आसना कितें जाता तें रिपोर्टरा मिडिया विचारलेलो तो कितें उलयता तेका खबर ना मदें मुखार स्मायल दवरली एगे स्मायल चोपा आंबेला ही मॉडल गोंय सारकें चलोवपाक दिल न्हू तेका लागून दवरल न्हू ते पोजिशनार तेका सीएम म्हणून सांगाय तेका रिक्वेस्ट करूं तुमगे पार्टीक एक गुंडागिरी दादागिरी आनी हे फालतूगिरी करून चलना लोक मोती दोत्ता आनी मागीर इलेक्शना टायमार मागीर हे सगळे मुद्दे वयर सत्ताय बरे भशेन राजकारण करे लोकांक बरी सर्वीस दियाय आनी शाबासकी घेयाय आनी जाता तितले बेगीन एक देवया जायना हे कडेन चोयले लोकांनी हांव समजता हे गोवा बीजेपी आनी नॅशनल बीजेपी एक्शन घेता आनी एक मातशें देंवयतले तेका मातशें रेस्ट दितले आनी बरे मनशाक ते सीएमाचे खुर्चीचेर बसयता म्हूण देव बरें करूं